डझन पहिल्या वडाळाकडे वर रोड गेला साकळे आणि वर रोड गेला फोंडा आणि ह्या वड्याच्या झाडाकूच त्या कोण एक हॉटेल असा पळया अरुण हॉटेल अरुण हॉटेल हॉटेलाबद्दल तुमकां थोडा रिव्ह्यू दाखयता भाजी खावपा येल्ली आसा आनी पळया जी गोंयाच्या लोकांक आवडटा तीच आमी भाजी घेतलेली आसा पळय भाजी मिरची सामोसा पळय टेस्ट पळय कशी आसा ती सुंदर टेस्ट आसा सारखी गोंयचे पळय आमचे लोक करता तशीच भाजी आसा सुंदर मिरची पळय आता हांव बेस्ट आसा मागीर सामोसा एक पळय खावपाक रिव्ह्यू करपाक जाय न्हू तुमकां बी कळपाक जाय तुमकां कशें करता सुंदर आसा गरम गरम पप्पा बाबा पयली थंय जालो आनी बरो सगळ्यांच्या भायर पयली तेणी तें हॉटेल चालू केलें तेजे ऑपरेशन चालू आहा तें हॉटेल आनी आनी सदांची कितली वर्सां जाली हॉटेलां जातली म्हाका दिसता 60 बी जातली 75 आमी हें केलें आपूण तेज्या पयलीसून तो चलयतालो आनी आमी ल्हान आसले आनी आतां तेज्या व्हडल्यान आमी चलयता आनी कस्टमर येता आमकां बरें आनी एकदां येयल्ले कस्टमर परते आमकां येता आनी आमकां बरें हें करता दिता तितकेंच आमकां हें आतां आमी पयशे लागून हें व्हडलें न्ही हें धंदो असो हें करिना आमी फक्त एक लोकांची आमकां सेवा हें करची अशी हें जाता चालू करता हॉटेल सकाळची आमची मिक्स भाजी पातळ भाजी सुकी भाजी आसता मिरची वडा सामोसा बॉन सगळें आसता घरी मागीर इवनींग आमचें स्पेशल म्हणजे उसळ आसता उसळ आसता टमाट भाजी आसता भजी आसता स्पेशल सामोसा वडा पाव मिरची सगळें आसता मसालो फ्रेश काडून करता आनी आमी तो बाकीचो भायलो मसालो वापरून आमी मसालो आमचो घरचोच आमी हे करता मसालो आनी तोच आमी यूज करता भायलो आमी मसालो यूज करिना ते आमचे गोंयच्या लोकांक चडशी मिक्स भाजी पातळ भाजी जी आवडटा घरगुती भाजी भाजी आसता आमची आनी आमी तीच भाजी हांगा लोकांक जी आवडटा तीच भाजी आमी हांगा चडशी दवरता एक भाजी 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 बरी करता तेणी 15 वर्सां सुमार जाली ह्या हॉटेलांत भाजी खाता आनी मसालो बी घालता तेंचो बरो आसा डेली येता तुमी डेली येता सांजे सकाळी येता हेंचे मेन अशें विशेश अशें कितें तुमकां आवडलें हे स्पेशल भाजी आनी उसळ आनी हांव केन्ना हॉटेलांत च्या पिवपी न्हू म्हाजी एज जाल्ल्या कारणान हांव हॉटेलांत गेल्यार च्या पिवपी न्हू पूण हांगासर मुद्दम हांव च्या पिवपाक येता कित्याक येता तर ते जे जिन्नस जे करतात पळय हॉटेलां भितर ते हॉटेलां ते घरांत बसून म्हाका खाल्लेले भशेन दिसता आनी इतले बरें आसता हांव हॉटेलांत गेल्यार भाजी खावपी न्हू पण हांगासर येवन हांव मुद्दम तेगेली स्पेशल भाजी उसळ म्हाका गॅस प्रॉब्लम जाता तरी आसतना हांव ती उसळ आवडीन खाता तेंगेली कित्याक तर तितून कितें एक तरी घरगुतीपणां आपलेपण आनी रुचकरपणां ही मेन आयटम आसता ज्या हॉटेलाचो जे गाबो म्हणटा पळय तो हॉटेलाचो चायेचेर आसा पूण ही च्या तो स्वता आपूण आपल्या हातीन करून तो कस्टमराक ज्या पद्दतीन आवडटा कोणाक साखर कमी जाय कोणाक साखर जास्त जाय जावं कोणाक विदावट शुगर जाय कस्टमराची विचारपूस करून तो च्या करून दिता आपली फोंडेचो कस्टमर हांगा गाडी येवन लायता आनी म्हणटा आपूण मुद्दाम स्पेशल जावन हांगासर च्या पिवपाक आयला कित्याक तर ताका ते जवळ कितें खाता ताका ते बरें लागलां म्हणूनच तो हांगा येता बरोबर भाजी बरी मेळटा अशें म्हणून सो हो ताका सर्टिफिकेट हो तेगेलो रिस्पोंड ताका मेळटा पळय तेगेली सर्टिफिकेट ताका आनी अशेंच तेणें वेवस्थीत रित्या
दवरून हे लोकांची सेवा करता पण तशी तरेन करची. आवडले की ना ते.